वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो आयज आमी फोंड्या भायर सरल्या वचपाक. सकाळच्यान व्लॉग स्टार्ट करूना, जेवण करपाक सामके बिजी आनी म्हटले सांजचे म्हटल्यार भायर सरपाचें आसा, म्हटले कारिनूच व्लॉग स्टार्ट करूया म्हटले. आनी सकाळी हांव जेवण म्हटल्यार सुंगटाची हुमण केल्लें हांवें, बरें तोर बी घालून आनी बांगडे फ्राय केल्ले आनी भाजी आशिल्ली. सो म्हटलें मागीरूच म्हटल्यार व्लॉग स्टार्ट करूया. आनी आयज करीश खंय म्हाका शॉपिंगेक व्हरता, खंय शॉपिंग करता खंय. पळोवया आतां कितें घेवन दिता तो. आनी आयज तो घरा आसा, आयज गुड फ्रायडे न्ही म्हणून, आनी 3 दीस घरा आसा तो. सो मज्जा सामकी. कितें करीश जालें इतकें? हाय गायस, कशे आसा तुम्ही सगळी? आता ताका सांगला हांवें व्लॉगान बी उलय म्हणून. हांव एकटेच बडा बडा करता एकटेच. कित्याक आनी तर आनी बाबू हो पळय आमचो न्हिदोन, ताका न्हिदयलो ताका बरयलें बरें फोवाचें हें केल्लें ताका हांवें, फोव दूद बी घालून तें करून ताका बरयलो. आनी आतां भायर सरला आमी न्ही रे पळय. आतां आयलिलो जाता तो चार्ज. तिकली बी लावूं दिवना, सगळी स्प्रेड केली ती तिकली. आनी बूट घालपाक दिवना आमकां. आतां आमी फोंड्या वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सामकी न्यू कशी दिसता न्ही मागीर. विशालान वयता आतां. विशाल मेगा मार्ट वयता, थंय कितें बरें मेळटा बी जालें. मिडियम घरा घालपाक व्हडलीच बरी. एक घेता. आय एम क्यूट एंड आय नो दॅट. बरें आसा घरा घालपाक. दोन घेव मरे. घे घे. लास्ट साईडच घेता, व्हडली साईड. केप्स बरी आसा. आवय कृष्ण घाल मरे, पसंत घालपाक दिना. पिंक नाका, दुसरो कलर पळय मरे. ते ब्लू आसा पळय हांगा. ते पळय बया घालून. पळय कृष्णा पळय, म्हाका पळय. मम्मा पळय, मम्मा पळय. दाखय रे, दाखय रे. बरो दिसता मरे हिरो. हिरो दिसता पळय. आनी ना कितें आसा कितें घेवया? बरी दिसता. इथे सारकें येता न्ही ताका. वाव, पिलो बेस्ट आसा. घेवया रे. हे पळया, पळय रे प्रायस. प्रायस दाखयता तुमकां, हांव सांगता. 99. प्रिंटेड टायप आसा. बाबू जाय रे. बाबू गरमेक बी घालपाक. ल्हान जातलें तुका. जावपा ना न्ही रे. जावपा ना. हांवें सिलेक्ट केल्लो, बट बरो दिसलो म्हाका सामको. मागीर कट्स पळयले, सामके व्हडले आसात. वयल्यान सकयल. करीश नाका खंय. करीश पळय आपल्या टी शर्ट्स घेता. बेगीन जावपा ना ताजें आतां. एक टी शर्ट चूज करपाक सगळी चेक करून पळयतलो. म्हाका तरी कमी टायम लागता, पूण ताका चड टायम लागता न्ही रे. कोण रे? म्हाका ती एड याद जाली. ते आरशांक पळोवन ते डान्स करता पळय ल्हान भुरगो, ती एड याद जाली. तो बी तशेंच करता, आपल्याकूच पळयता आरशान. कोण तो?
करता देवे म्हणटा सकयल किड सेक्शन आयल्या ताका कितें पळोवपाक ते सिपर बी मेळटाले पळयताले हांव उदक बी पिवपाक आमी बोर जाली हांगासर तरीच ट्राय करून येता अजून ताका पसंद जावना एकूय ह्या लास्टाक कांयच घेवपा ना 2 बी कितें घेतलो अशेंच तेजें खूब टायम लागता ताका शॉपिंगाक म्हणून हांव ताका मागीर एकट्याकूच धाडटा आमी हांगा टायमपास करता कर ताका हाय कर हाय कर हाय कर मरे जाले आमचे शॉपिंग करून आणि सो कितें पावले आमी थंय आनी जाले आतां टायम 8 कितें जाल्या 7:45 सुमार अशी इतको टायम लागलो आनी क्रेडीट गोज टू करीश खूब टायम लागपा हांवें आनी कृष्णवान टायमपास केले थंय न्ही रे आनी बाबू काय हेच घेतले मागीर कॅब हे सूट जावपा लागले ताका म्हणून आनी हो सामको मस्ती करता हेवटे तेवटे लोकांची ती ट्रॉली आसा तिंचे सामान काडूं वयता बॉटली बीन न्ही रे हय दिसता आनी अशें सिंपलूच घेतले घरा घालपाक अशेंच घेतले ड्रेस अशे भायर सरता तेन्ना घालता तसले घेवना तितके खास आवडना म्हाका म्हणून करिशानू बी 2 कितें घेतल्या न्ही रे टी शर्टां 2 टी शर्ट्स घेतले न्ही आनी हांवें घरा घालपाक बेश्टी घेतल्या टी शर्ट पजामा अशें आतां भूक लागले आतां पळयता कितें खावपाक बी वयता खंय आमी न्ही फ्रूट फिओलाक आयल्या खावपाक आनी हांगा पार्किंग ना सारकी सो थंय पार्किंग केल्या फाटल्यान आनी चलत वयता आतां क्रॉस करपाक गर्दी ना जाल्यार पुरो गाईस तेंची ऑफर पळया बरी आसा वेज बर्गर प्लस फ्रायज मोजितो 180 आसा पनीर बर्गर प्लस ते सगळे 200 हे 220 आनी हांगा सगळे आसा आयटम कितें कितें जाय ते इंटेरियर तुमी पळोवपाक शकता ज्यूस आयलो करिशाचो शेक यम्मी आसा जाले आमचे पियोन बी आनी आमी न्ही एक्चुअली बर्गर बी ऑर्डर केल्लो बट न्ही खूब गर्दी आशिल्ली आनी म्हटल्यार चड टायम जातलो म्हटलें ताका लागून मागीर आमी ऑर्डर कॅन्सल केली पयलीं आमी ताका विचारलें स्टार्ट केल्लें करपाक काय म्हणून तो म्हणपालो ना ताका लागून मागीर कॅन्सल केली कारण हेका म्हटलें भूक लागतली म्हटलें आनी म्हाका थंय न्ही टिफीन व्हरपाक यादूच ना थंय जे आमी खावपाक गेल्ली थंय आनी कार खूब पयस पार्क केल्ली न्ही म्हणून आनी विशालान ऑलरेडी खूब टायम जालो म्हटलें हेका म्हटलें भूक लागतली म्हणून आमी कॅन्सल केली मागीर ऑर्डर आनी चिकू शेक बी पिवन पोट भरलें ऑलरेडी सो असो आसलो आमचो डे शॉपिंग डे करिशाचे ATM मातशें कमी जालें आसतलें न्ही रे पळयात तो गाडी चलोवपाक वयता स्टॉप करपाकूच दिना सो गायज पावली आमी आतां घरा आनी बाबू न्ही मस्ती करपाक लागलो गाडीन तो गाडी चलयता न्ही तेजे फुडें वचपाक आनी ते गुणोवपाक मागीर स्टरिंग बी सगळें गियर बी आपूण घालपाक ताका लागून हांवें मागीर बंद केलें बेश्टें रिस्क नाका म्हणून सो अशें आसलो आमचो आयचो डे आतां म्हाका नुस्तें बी भाजपाक जाय मातशें फ्रेशन अप जाता ड्रेस बी चेंज करता आनी व्लॉग हांव आतां हांगाच एंड करता सो आयचो तुमकां व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका प्लीज चॅनलाक सबस्क्रायब करा सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय